कुडतरी हो म्हजो मतदारसंघ. फ्रांसीस सार्दिनाक ह्या मतदारसंघातल्यान 2 फावटी हारयला तेन्ना ह्या मतदारसंघातल्यान आपूण केन्नाय वेंचून येवपाक शकता. बाणावलेचो आदलो आमदार चर्चिल आलेमांवान दावो केला. आमदार एलेक्स रेजिनाल्ड कुडतरेच्या लोकांक फटयता असो आरोपूय ताणें ह्या वेळार केलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या मन की बात कार्यावळीचो 100वो भाग पळयल्या उपरांत तो उलयतालो. चर्चिल आतां हिंग येता. चर्चिलाचे कितें तुमकां हांव तुमकां सांगता क्लियर. आमचे पार्टीचे धरण आसात तो फॉलो करतले, बट हांवें पयल्यान म्हटलां, पार्टीन तर सांगलें आमकां, आम चर्चिला इंट्रस्ट आसा आनी पार्टीन सांगलें तुमी रेडी आसा, आमी फुल्ली रेडी आसतले चर्चिलाक सपोर्ट करपाक. कळ्ळें तुका न्ही? आमी फुल्ली पार्टीचे फायनल डिसिजन, पार्टी जे थारायता तेजेर आमी आसतले. दुसरें, आतां तुमी म्हटलां, तुमी आमी पयर एक रस्त्यार येयल्ले. रस्त्यार तुमी रेजिनाल्ड मुटणी सगले आख्खे कुडतोरी चाका चाक म्हणून पयर एक प्रेस घेवन तुमी पयलां आसतलें कितें चाका चाका आसतें. रस्ते ना 20 वर्सां, आम सांगना, लोक सांगता. आनी 4-5 दीस राव, आनी 5 प्रेस आसा टोटल कॉन्स्टिट्युएन्सीची. तुमी परिस्थिती पळया कितें ती. रस्ते ना लोकांक, उदक ना, लायट ना, असली परिस्थिती कुडतोरी आसा. घरां ना. घरां ना. आमकां दुसऱ्या आमदारा कडेन भीक मागची पडटा घर बांदपाक. हालीं आमी स्पिकरा हाडून एक घर बांदपाची सवलत केल्ली आसा. रमेश तावडकार येवन इन्स्पेक्शन बीन करून गेल्लो आसा. घर ना, इतली गरीब फामील, घरांत एक रूम ना, 2x2 रुमांत रावता. स्पिकर पर्सनली पळोवन सारको, आनी आमचे ट्रायबल पर्सनली पळोवन ते सारके तेका दुखांतली दुख्ख येयली दोळ्यांतल्यान. रिसंटली तो पळोवन गेला. ते तो फ्री दिता, हें दिता, ते कोण फ्री दिना आपल्याला बोल्सांतले. हांव सांगता तुमकां, म्हाका दाखोवचें कोण फ्री दिता तो. त्या काल सांगणे तो आतां मेशीन घाता, हें घाता, मेशीन फ्री घाता लोकांक, सबसिडी घेना आतां गव्हर्मेंटा कडेन. फ्री कोण घातले लोकांक मिशिनां? गव्हर्मेंटा सबसिडी घेना जाल्यार म्हाका दाखय म्हणून सांग, दाखय म्हणून म्हाका चार जाण दाखय. आनी कितें कोणा ते कोणा तो पिशां काडा, लोकां पिशां काडटा, आमकां पिशां काडपा आतां म्हाका चर्चिल आलेमांवकू. चर्चिल आलेमांव दोतोर एन एस सांगिल्लें, दोतोर तुवें तेजेर केस घायल्ली कुमदार हें केलें म्हणून, उडास नाका म्हण तुका. आनी ती केस मागीर आमगेलो एक्स आमगेलो प्रेजिडेंट हें आसलो तो एम पी आसलो, तेणें साजनान ती पावयली गे केस. आनी तो तेन्ना मागीर दोतोर एन एसीन म्हणलें, आरे आसले तेगेले तेका दवरया म्हणून तो तेजेर बसलो तोंडान. तो आतां सांगलें मरे, एक आवय बापूय भुरग्याक तयार करता, चेडूं जावं चेडो, आनी आवय बापायक एक कितें आसता, ही व्हडली जाली म्हणटकूच आमकां कितें फळ घातलो. ती फळ खावपाक टायमाचेर थोडे जाणां आल्बेर उडयता म्हणून आवय बापायक तसो ते टायपा मनीस तो. चर्चिल बाब पूण तो आयज जर तेज्या तिकेट दिली आतां 17 बराबर हांव ताका तिकेट ना दोतोर एल्लेसान तेजी बोलाय तिकेटी. आनी म्हगे पार्टी तिकेट दिली, हांव तरी भोंवना कोणा जालें. हांव तो को सापत आपण मेशीन घायली, हें घायलें, तें घायलें, तें घायलें, तें घायलें. आरे, तुका मेशीन घायला कोणें म्हणलें?